सोरोप येता आनी म्हणटात आमचें गोंय आमचें हें म्हणटा सगळे आमचें कोण कितें करूंक शकता काय म्हणटा गोवा हमारा है म्हणटा सब कुछ हमारा है म्हणटा हमारा कोण क्या बिगड़ेगा हमारा कोण क्या करेगा हम लोग देखता है म्हणटा गोवा हमारा है हम जो चाहे वो करेंगे हो गोंयांत आयल्या उपरांत ट्युरिस्टांचो सूर आसता। बामणवाडो शिवोली हांगा काल 2 ट्युरिस्टांनी सोऱ्याच्या नशेन बरोच तिंगाणो घालो। रेंटो बायक स्कूटर घेवन तांणी रस्त्यार मदींच पार्क केल्ली, तशेंच रस्त्यार मदींच ते भोंवताले, जाका लागून बरेच ट्रॅफिक जॅम जाल्ले। लोकांनी बेजारून ट्रॅफिक सेलाक आपयले, मात तांचेय कडेन तांणी वाद घालो। रस्त्यार रावून गाळयो मारल्यो, मेळटा ताका शाणपणां सांगली। ह्या प्रकाराक लागून थळावे लोक सामकेच बेजार। गोंयांत ट्युरिस्ट जाय मात हे असले न्ही अशें लोकांचें म्हणणें। असल्या लोकां खातीर गोंयाची वाट लागता, जायते अपघात घडटात, गोंयचें नांव पिड्यार जाता। सरकारान हाचेर मातशें लक्ष दिवचें अशी मागणी लोकांनी केल्या। हे ट्युरिस्ट येता पळय हांगा एकलो न्हिदलो हांगासर रोडाचेर सोरो एक सवाय जाला गोंयांत बाकी सगळें म्हारग केला गोवोरमेंटान। सोरो कितें मारता सोरो म्हारग करा, बाकी सगळें सवाय करा आमकां। ह्यो सोरो आमकां पोट भरिना आमकां पोट भरता कितें आमी अन्न जेता ते तुमी वाडोवन दवरले ते अन्न हें आसा न्हू ते कमी करा। आनी हांकां पळय हे आतां पळय हांगा लोळटात पळय पळय येता पळय ट्युरिस्ट आपल्याक जाय तसो बिहेव करता, जाता आपल्या गाडी घेता गाडी जाय ते करतात, गाडी फुडें नंबर येता पुलीस घालतात कितें आनी कितें घालतात। हे सरकार तुमी हे पळोवन घ्या, सरकार काय पडलेलं नासता। आपल्याक जाय तसो ट्युरिस्ट गोंयान येवन मजा मारता, मजा मारता कोणाचे काय पडलेले ना हांगा कितें तांकां एमएलए तेचे पोटे ते काय हे केला तरी पूण आतां म्हणटात तरी पूण आमी ट्युरिस्ट म्हणटात ते आमी कितें करूं काय म्हणटात। तुम्ही करना तुम्ही सरकार तुम्ही हे घ्या गोवा में आके कुछ भी करने का है ज़्यादा दे करने का आओ फ्री में खाओ गोवा में और बाहर जाके पेमेंट करो। जे ट्युरिस्ट जेन्ना गोंयान भोंवंक येता पळय तांकां आपल्याक जाय तशें बिहेव करतात हांगासर। आमच्या गोंयान ट्युरिस्ट जाय, ट्युरिस्ट आमचे गोंय चलना। आमी जो गरीब आसा टॅक्सी ड्रायव्हर आसा तो ट्युरिस्टाक जोडटा तो, पूण आतां असले ट्युरिस्ट आमकां नाका। हे ट्युरिस्ट तांकां एमएलएक जाय, हे आमकां नाका। कित्याक एमएलए ते लोक एमएलएचे पोटां भरता, फाल्यां एक्सिडेंट जालो गोवोरमेंटचे पोटां भरता, पुलिसांची सगळ्यांची पोटां ते भरता। फाल्यां एक्सिडेंट जालो कितें जालें पुलीस भरता तांकां पयशे खातात सोडटात, ते तर आमी करीत जाल्यार आमकां आतां भितून घालतात ते। गोंयांत हे ट्युरिजम येता आनी हे ट्रॅफिकूय त्रास करून हे करतात। आमचे आतां ट्रॅफिक पुलीस येयल्यात आनी सगळे ट्रॅफिक सोडटात। हे अशें सोरोप येता आनी म्हणटात आमचें गोंय आमचें हें म्हणटा सगळे आमचें कोण कितें करूंक शकता काय म्हणटा गोवा हमारा है म्हणटा सब कुछ हमारा है म्हणटा। पूण हांव गोवोरमेंटा कडेन म्हणटा असले ट्युरिजमाक इतले फ्री सोडूं नाकात आनी इतले हे करनाकात। तशें आमचे हे ट्रॅफिक पुलिसांकूय त्रास जाता, तशें गाडयांकूय त्रास जाता। आनी हे पावसान तर असले थर्ड क्लास मनीस येत जाल्यार गोंयांत आमची सगळी वाट वयतली। तर हांव म्हणटा हेजेर कितें तरी गोवोरमेंटान एक्शन घेवची ट्युरिजमाचेर, कित्याक ट्युरिजम अशें गोंयांत येयत जाल्यार आमचें सारकें गोवा स्पॉयल जातलें आनी आमचे खूब चेडवां बरीं बरीं ट्युशनाची घरां वयता, तशीच इस्कॉलाची वयता, तशी बायलांय कामाची घरां वयता। आतां ही 5:30 आमचो कामाचो सुटपाचो टायम भुरग्यांचो आनी ट्युशनाचो, आनी अशें हे ट्युरिजम येतात आनी मागीर ते चेडवांची फकाणां करतात, बायलांची फकाणां करतात आनी वयल्यान तिंकां मागीर आमी हात घातलो आनी मारलो जाल्यार ट्युरिजमाक तुमचे गोवोरमेंट म्हणटा की आमच्या गोंयकारांक गोंयान आमच्या ट्युरिजमाक मारता म्हणून। म्हणल्यार हे ट्युरिजम हांगा गोंयान येवन कितें करता ते ट्युरिजम म्हणजे ट्युरिस्ट आपल्याक जाय तसो वागता हांगासर, जाय तसो वागता आनी आपल्याक जाय तशें करता। आनी वयल्यान ट्रॅफिक पुलिसाचें आयकना आनी कोणाचें आयकना, वयल्यान आमकां तेजे वयल्यान शाणपणां सांगतात की हमारा कोण क्या बिगड़ेगा हमारा कोण क्या करेगा हम लोग देखता है म्हणटा। हय हांव म्हणटा हे ट्युरिजमाक असली तुमी हे फॅसिलिटी दिवं नाकात म्हणटा। आनी हे पळय आतां ते पिवन पळय दोगूय कशें करतात, मस्तेपणां कशें करतात ते पळय एकदम मस्तेपणां करता। गाडयो अडयताले दिसता मदीं सगळे अडयताले आनी प्लस ते चेडवां वयताली तेंची फकाणां करतालीं, वयल्यान ट्रॅफिक पुलिसाक त्रास करतात ते। गाडी मेळटली होते दवरल्या तेची गाडी रस्त्यार मोदी। आतां असल्या हिंका ट्युरिजमाक आमी कितें करपाचें तें तुमी गोवोरमेंटांनी आमकां सांगचें आनी कितें तें एक्शन घेवची तेंचेर, जाल्यार एक तर असलें ट्युरिजम तुमी बंद करपाचें गोंयान येवपाचें। गाडयो वचून भाड्याक घेता आनी म्हणटा घेताना म्हणटात आमी बरें चलयतात म्हणटा, म्हटल्यार सोरोप येयलेकूच ते हे ट्युरिस्ट आमचे गाडयो कशे चलयतात
रस्त्यार आतां तेणी हांगा दवरल्या बायक मदींच दवरल्या रस्त्यार आनी वयल्यान म्हणटा किसको बुलाने का बुलाव म्हणटा आम लोग पैसा पे करता है म्हणटा पैसे पे करता म्हणजे आमच्या गाडयेचो काय व्हॅल्यू ना तेंच्या पैशांचो तो व्हडलेपण उलयता म्हटल्यार आमी हांगा पोटाक लागून गाडी दिता आनी हे हांगा गाडयांचेर उबे रावतात विली मारतात आनी आडव्यो न्हिजयतात वांकड्यो करतात आनी फाल्यां वयल्यान पयशे आमी विसरून गेले जाल्यार ते म्हणटा आम लोग पैसा नाही देता म्हणटा कुछ करने का कर म्हणटा. आता आम्ही पळयलां की 2 ट्युरिस्ट हांगासर कितें सोरोपियन मस्ती करताले नेमके कितें हांगासर अपडेट ही ते बसलेले पूण आतां ते लोकलान म्हाका सांगलें की हांगा पयर ते मदीं नाचोंक लागले गाडी हाडूंक लागले तांकां मागीर हांवें सायडीक काडले आनी थंयल्या आनी रॉबर्ट आपयले गुडक्याला म्हणजे पूर्ण मस्ती करताले ट्युरिस्ट हांगासर रस्त्याचेर ते लोकलान म्हाका सांगले आनी ताका बसयला गाडी गाडी ट्रॅफिकूय ह्या खातीर जाम जाल्ले हांगासर हय मातशें हे जाल्लें आतां जालें क्लियर जालें ओके कितें कळला हे ट्युरिस्ट खंयचे कितें ते कळोंक ना कितें ते सांगिना ते टायट आहा ते सारखे फुल टायट हा ओके आता रॉबर्ट गाडी हाडून तांकां व्हरता फोन केल्लो आसा ते येतले. ओके थँक्यू आसा सध्या शिवोले ह्या गांवान आनी सध्या आमी अशें पळयलेलें आसा की हांगासर एक गोंय आमचें एक ट्युरिजम बेल्ट आसल्या कारण बरेचशे ट्युरिस्ट जे आसात हे गोंया भोंवपा खातीर येतात सध्या पावसाचो सिजन चालू आसा आनी पावसान आमी पळयत जाल्यार चडशे ट्युरिस्ट जे आसा सध्या भोंवपा खातीर येता आमचे बीच जे आसा हे लागीं आसा अंजुना वागातोर कळसो अशे बरेचशे बीच बरे बरे आसा ते भोंवपा खातीर जेन्ना ट्युरिस्ट येता पूण जेन्ना एक ट्युरिस्ट गोंया येता तेन्ना आपल्याक जाय तसो तो वागता कित्याक गोवा हमारा है हम लोग गोवा में कुछ भी कर सकते हैं अशें म्हणटात आमी बरेचशे व्हिडिओचेरूय पळयलां की जे एक ट्युरिस्ट जेन्ना रेंट बायक रेंट कार घेतात तेन्ना ते गाडयेचो मिसयूज करतात गाडयेचेर उबे रावतात गाडयेचेर चडटात आनी आपल्याक जाय तशी ती गाडी चलयतात आनी ती गाडी जी ओनराची आसा पळय ती पिड्यार करून दवरतात थेट आतां तुमी पळयलें आसतलें की 2 ट्युरिस्ट भुरगे जे आसा ते सोरो पिवन हांगासर रस्त्यार मस्ती करतना आमकां दिसलें गेले जेन्ना आमी लोकलां कडल्यान जाणून घेतले जाल्यार लोकलान आमकां सांगलें हे 2 ट्युरिस्ट जे आसा हे बियरची बाटली वा सोऱ्याची बाटल्यो घेवन रस्त्यार चलताले आनी मस्ती करताले वायट वायट उतरां उलयताले आनी जे कोण गाडयो हांगासर येता वयता तांकां आडयताले अशें तांचें सांगलें आसा सध्या लोकलांनी ट्रॅफिक सेल जी आसा त्या ट्रॅफिक सेलाक हांगासर आपयलेलें आसा सध्या हांगासर ट्रॅफिक सेलूय पावलेलो आसा आनी ट्रॅफिक हांगासर पळय जाल्यार इतले हांगासर जाम जाल्ले आसा हेंच्या खातीर कित्याक हेंच्यांनी जी आपली गाडी आसा पळय ती रस्त्यार मदीं दवरलेली आसा आनी पूर्ण मस्ती करतात हे सध्या ट्युरिस्ट आमी परत एकदा जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया लोकलां कडल्यान की लोक हे जे ट्युरिस्ट हे मिसबिहेव करतात पळय मस्ती करतात तेजेर ते कितें म्हणटात पळय ते अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दीत रावतले पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर हांव साहेब प्रसाद कुबडे शिवोलच्यान.